रातचे 1 जावन 25 मिनटांनी रातचे कॉल येयले की एक डोर लॉक जाला हिंगा म्हापसा पोलीस स्टेशनान. मागीर आमी आमचो टर्न आवट केलो इमिडिएटली तिथे ड्युटीक येवन आनी आमी थंय वचून स्पॉटाचेर पावले. पळयला तर डोर लॉक आसा. मागीर आमी आमच्या डोर लॉकाच्या टुल्सान घेवन ओपन करून पळयलें. पळयला भितर एक डिकम्पोज बॉडी आसली. ती कितें 10 दीस कितें जाल्ली का बॉडी हें जावन. आमकां मागीर मागीर बॉडी आमी ते हँडेड आमच्या म्हापसा पोलीस स्टेशनार पीएसआय कडेन, उत्कल नायका कडेन दिले आमी. हँडेड केलें आनी मागीर आमी रिटर्न बॅक आमच्या स्टेशनार येयले. बॉडी कोणाची ती, नांव बी कितें कळ्ळां? बॉडीचें नांव तें विलम डिसोजा म्हणून कोण, विलम डिसोजा. तेच्या फ्रेंडान आमकां कितें कितें केलें. त्या फ्रेंडान तेच्या पोलीस पणजी म्हापसा पोलीस स्टेशनाक कंप्लेन दिली, कितें तो ओपन करना म्हणून काय. तुम्ही पळयतात जीएनएच. पंचमृता फोर्टिफाइड राइस, जिसका पीला दाना है संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान. अब घर घर में पंचमृता.